आमकां स्लो स्लो स्टार्ट करूंक जाय. तुम्ही एक कुडको करा नाल्यार इल्ले इल्ले करा. डायरेक्टूच हे जालें जाल्यार थंय जायना. इल्ले इल्ले करूंक जाय. ऑर्गेनिकानूय खूब जाता. तुजी माती बरी उरता, तुजे जीव तितून आमकां जे मायक्रोब्स जाय आसता ते उरतात. केमिकलांनी सगळे ते मरून वयतात. मागीर आमी आतां कांयंगा लायता. कितें लायतात? आमी आतां सगळी भाजी लायतात. तांबडी भाजी, मिरसांगो, कांयंगा. आमी गेले फावट कांयंगा जाल्यार फूल स्केल लायल्ली, लार्ज स्केल. आमची कांयंगा एक 8 किलो 10 किलांची पासून कांयंगा आमची जाली ऑर्गेनिकान. आमी एक केमिकल कांयच घालूंक ना. सगळे ते आतां भातूय आमी तितून करता. भाताचें पिकूय आमचें बरें जाता. आनी गव्हर्मेंटाय आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय खूब सबसिडी दिता. तुमी फकत वचून घेवंक जाय त्यो. ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय खूब हेल्प करता आमकां. तेंच्यो सगळ्याक आतां हार्वेस्टिंगाक म्हणना काय, मागीर हेका ते लावपाक तेंचे हे आहा ते लावपाकूय मिशिनां सगळ्याक आहा. तुमी तेंची स्किमी घेवंक जाय वचून. युथांक कितें मेसेज? युथांक आतां पळय तुमचे हितून युथ कोणूच ना. हांव आतां एकलो हांवें फूल टायम फार्मिंग घेतला. हांव सांगोडला पर्वरी. हय, तुमी आमचे कडेन येता जाल्यार आमी तुमकां विजीट करा. आमी तुमकां दाखयता, सांगतात थंय. हय, सांगोडला पाटी. तर मागीर युथ आतां कोण ना आमचे. सो युथांकूय जाय, आमकां युथ जाय. आमचे बरें कोण ना. युथांक आतां कितें जाता, एक्सपोजर ना. तुमी आतां तुमचे कोण भुरग्या काम करूंक ना पूण बेश्टे शेतान हाडा. तेका आपणूच मोग येता. म्हाका हांव पयलो काम करूंक वचनासलो. हांव पयलो बेश्टो मोग डॅडी बारी मामी बारी वयतालो पळोवपाक कितें करता, लावपाक. तोच म्हाका तो इल्लो इल्लो करून मोग जालो. तुमी भुरग्यांक हाडिना घरा जाता थंय काय जायना. हाडात बेश्टी भुरग्यांक बसया शेतान तरी. आमची आतां धाकटी भुरगीं येतात आमच्या फार्मार बी. ती सारकी येवन मागीर तांकां वचपाक नाका, रडटात थिंगा येवन मागीर आसुनी आमकां वचपाक नाका म्हणून. थंय भुरग्यांक एक्सपोजर जाय. तांकां धाकट्या भुरग्यांक तुमी दाखयत नाल्यार कशी शिकतली ती. आतां शेतां सगळे करपाची तुमचेच जनरेशन लास्ट जाता. आमचे हितूंतले कोण ना करपाक. आमकां जाय यूथ. आमी येता, आमचे कडेन येता जाल्यार आमी कितें जाय तो हेल्प आमी दिता. हांव कितें जाणा तें हांव तुमकां शिकयता. थंय तुमी मातशें आमकां हें करा. ओके, थँक्यू. थँक्यू रुडी बाब. बरे विचार आमच्या भुरग्यांक सांगले. आतांच रुडी बाबान सांगले की सांगोडला सायड तांकां कांय फ्री मेळना. पूण आमी पर्रान आमचो आमदार पंचायत मेळोन आमचे जाता तितले लोकांक शेतकामती वाडोवपाक सगळो आदार करतात. हांव खरेंच आमच्या आमदाराचे आभार मानता. कित्याक आमचे लोक तुमच्या खातीर खुबशे शेतां करूंक पावले म्हणून. हांव आयज आमच्या भितर आमचे कोमनीदादाचे एटर्नी आहा बेनेडिक्ट लोबो, हांव रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी सॉरी बेनेडिक्ट डिसोजा तांकां रिक्वेस्ट करता मायकल लोबो, आमचा मालादीप सरपंच डेनियल लोबो, तसोच आमचो मित्र आनी एक्स सरपंच चंदना नालमलकर, आमचे वॉर्ड मेंबर्स संजय, शीतल, तुळसी आनी हांगा हाजीर आसले म्हजे परीचे शेतकारी भाव आनी भयणी. आयज आतांच अलेक्स आल्वारिसाचो तुमी अलेक्स आल्वारिसाक वखद सांगोडलाचो मेंबर आनी तेजे मामी मेंबर आसा ताचो चेडो तो. आनी ताणें बरी इनिशिएटीव घेवन हें काम करता तो शेतकाऱ्यांक. तशेंच आमच्या फोरीकारान हें करपाक जाय. सांगता ही शेतां लोकांक वापरूंक जाय आनी ती कितें उत्पन्न करपाक जाय. मिसयूज करूंक जायना. जायते लोक मिसयूजूय करता. तेजेर बरयल्लें आसता फॉर्मान आनी फटेनाचे रायस लोक काडटाना आनी कितें रोयता. कम्युनिटीचे परमिशन घेयना आनी ती मिसयूज जाता आनी गैर यूज जाता. आनी हाका लागून आमी आयडिया काडल्या पंचायतीन तशेंच कम्युनिटीन. आनी तेणी आपले 2 विचार हांगासर मांडचे. सगळे एमएलए सरपंच आयज आमकां परत भात कापणेक सुरवात जाता. त्या खातीर आमच्या एमएलएन आयज जे मशीन हाडलेले आहा ते बी फ्री. त्या भायर आमकां तो सारें दिता, भात कापून फ्री दिता. तरी आसतना आमकां उमेद जाता की शेत करपाक. आनी
तेचें एक मिशन आहा की सगळीं शेतां सगळ्यांनी लावची पाट सांडची न्हू अशें त्या खातीर आमच्या खातीर तो खूब खटपट करता आनी हांव त्या खातीर ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच हेच्या फुडें आमकां हेल्प करचो अशें हांव ताका बरें आरोग्य दिवचें आयुश्य दिवचें आनी अशीच फुडें आमकां हेल्प करचें थँक्यू. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या भितर आमचे डायनॅमीक यंग असे सरपंच आहा जे त्यांची विजन आहा की आख्खो पार्रा जे शेतां आहा ती लावची म्हणून तेजें काम सातत्यान चालूच आसता. हांव रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी आमच्या फार्मर्सांक मार्गदर्शीत 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक देव बरें दीस हावडे जाय. म्हाका दिसता आमच्या पर्रीकारा मध्ये आयज ह्या स्थानार सारखे कमी यूथ दिसती पडटा त्या शेतकारा मध्ये. एकटोच म्हाका एलिस्टर दिसता, एलिस्टर मार्टिन्स, जो एक्टिवली शेतूय रोयता तशेंच डेअरी फार्मिंग करता. आनी हांवें मुद्दम म्हाज्या इश्टाक, म्हाजो क्लासमेट तो रुडी आल्वारेस फ्रॉम सांगोळडा, तुमी ताजो व्हिडिओ पयला आसतलो ऑनलायन. डेअरी फार्मिंग तशेंच ऑर्गेनीक फार्मिंग विदाउट द यूज ऑफ फर्टिलायझर तो करता. आनी मुद्दम ताका आपयला तुमकां सगळ्यांक सांगपाक आनी इनवायटूय करपाक सगळ्यांक लोकांक. आमी एक पंचायत एक वर्कशॉप दवरूंक सोदता पर्रीकारांक ताज्या फार्मान व्हरपाक आनी दाखोवपाक की तुमचो जागो तो जावं तुमचो शेत जाल्यार तुमच्या आंगणान गार्डन फार्मिंग कशें मॅक्सिमम युटिलायझेशन ऑफ स्पेस, जाग्याचो मॅक्सिमम युटिलायझेशन आनी प्रॉफिटेबिलिटी आमच्या शेतकारांक तांचो पोट भरपा खातीर आनी फायदो फॅमिली चलोवपा खातीर हे दोनूय जावपाक जाय. आनी हे जरी तर आमी फुलफील करतले जाल्यार रुडी व्हडले भुरगे आमच्या गांवांत तयार जावपाक जाय. एकटोच भुरगो आहा म्हणून ते जावपाना. आमचे भुरगे, शेतकाराचे भुरगे, आमच्या पुर्वजांनी जे शेतां पुर्रा गांवांत रोयला आनी आमची शेतां आनी आमचो गांव ते काळिंगा खातीर फामाद आहा. हीच परंपरा आनी हो ट्रेडिशन जरी तर आमी फुडें व्हरतले आनी मोठ्या प्रमाणात गोंयभर एक मॉडल गांव म्हणून फॉर फार्मिंग अँड सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, सस्टेनेबल फार्मिंग. इफ वी आर गोइंग टू बी नोन एज द विलेज ऑफ फार्मर्स, द विलेज ऑफ ट्रेडिशन्स अँड कल्चर, म्हाका दिसता व्हडले इनिशिएटीव आमी घेवपाक जाय. आनी टुवर्ड्स ऑर्गेनीक फार्मिंगाचे नंतर टू गो टुवर्ड्स दीस इनिशिएटीव, टुवर्ड्स दीस एम सगळ्यांचो हातभार आनी सगळ्यांचो कॉपरेशन लागतलो. आमी कोमनीदाद अटर्नी बेनेडिक्ट बाब, आमचो एडवीन आनी तांची आख्खी टीम कोमनीदाद दे पार्रा तांचे कडेन उलयल्ल्या आनी आमी डिसिजन घेतला की येता त्या वर्सान जेन्ना आमचो आतां ट्रॅक्टर येतलो कांय दिसांनी, जितली शेतां पाड आसा कोमनीदाद शेतां आनी कोण ते रोयना, पंचायत इनिशिएटीव घेवन आमी कांय प्रमाणान तेय शेतां रोयतले आनी आमचे भुरग्यांक खास करून जे बेकार आहा तांकां एक्टिवेट करतले. वी वॉन्ट टू मेक शुअर दॅट आवर youngsters who are unemployed, who are not working, come to the fields, understand how to sow the seeds, how to harvest, how to make maximum utilization. आणि त्यांचे हुई तरी एक पोट भरपा खातीर आनी फॅमिलीक आदार दिवपा खातीर हो इनिशिएटीव पार्रा पंचायत कोमनीदाद दे पार्रा आनी आमचो आमदार आमी तिगायनी थारायला आमच्या रोवपाक आमकां मेळोंक शकता. आनी जाग्याचो युटिलायझेशन कशें बरे तरेन आमी करून प्रॉफिटेबिलिटी तशेंच सस्टेनेबिलिटी हाजो एक बॅलन्स धरून आमी फुडें व्हरूंक शकता. इतलेंच म्हणून हांव रुडी बाबाक खास करून आमचो मित्र ताका देव बरें करूंक म्हणून सोदता. तुमी वेळ काडून आमच्या मदें येयल्या आमच्या सगळ्या लोकांक आमी खरें गोंयकारपण म्हणटा हेच जावन आसा. आनी हे फुडें व्हरपा खातीर म्हाका दिसता सगळे पर्रीकार, आमचे शेतकार भाव तशेंच दर एक व्यक्ती तुजो हो विचार घेवन फुडें सरतले म्हणून आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आमच्या पर्रीकारांक काळजांतसून देव बरें करूं.
चेर हाडपाक जे मनशाचे विजन आणि हातभार लायल्ले आहा ते आमचे गांवचे सपुत्रा आणि कळंगूट मतदारसंघाचे MLA श्री मायकल लोबो यांच्यानी पर्रा गांवांनूच न्हू तर एग्रीकल्चर आपले फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन वाडचे म्हणून सगळ्या पंचायतीन तेजे काम चालूच आहा. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या आमदाराक आमच्या पर्रा गांवांतले जे फार्मर्स आयज हांगा आहा तांकां 2 मार्गदर्शनाची उतरां सांगता. आयज हार्वेस्टिंगाक जेन्ना इनॉग्रेशन जाता सगळे पंचायतीचे मेंबर्स, सरपंच डॅनियल, बाकीचे सगळे फार्मर जे हिंगा हाजीर आहा. पयलो आल्वारीस जो यंग यूथ आहा ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता की व्हेरी फ्यू यंगस्टर्स भुरगे फार्मिंगान इंट्रस्ट दिता जे बॅकबोन ऑफ म्हाका तरी दिसता. त्या खातीर पयलेसून हे एग्रीकल्चर फुडें वचपा खातीर जे युथान भाग घेवपाक जाय, एग्रीकल्चर करपाक, शेत लावपाक, हे म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हेचेर एक विचार करचो पडटा. आनी सेम हितून जे पंचायती कडेन फंड्स आहा ते रायट युटिलायझेशन करप. जे फंड्स कोणाचे लोकांचे वेरियस टायप्स ऑफ टॅक्सीस घेता ते खातीर आमी कलंगूटसून सुरवात केली की बी ट्रॅक्टर पंचायतीन फ्री दिवचे आनी थिंगासर आमी स्टार्ट केले. बी जाले, ट्रॅक्टर जालो आनी सगळे पंचायती कडेन पयशे आहा पूण ते प्रोविजन करिना. प्रोविजन म्हणजे कितें, शेतकारांचे हे मनान धरून की आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल विलेजीन जी शेतां आहा ती शेतकारांक कशें आमी फुडें काडटले लावपाक जाल्यार तांकां प्रोविजन करप. आनी प्रोविजन हें एवरी इयर वी वील स्पेंड मनी. आमी कसो हेल्प करतले, पंचायत कशी हेल्प करतली, आमदार कसो हेल्प करतले हें सांगप हें इम्पॉर्टंट आहा. हांव खऱ्यांनीच आमच्या पोर्रीचे सगळे शेतकारांक आभारी आहा, देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी 30%सून 70% पावली. म्हणजे पार्रान 70% शेतां आयज लायता. काळंगा जी आहा ती पिड्ड्यार जावचे ना, आमी इकते घेतले ते आमी सांगूंक शकता. वी वील बाय देम एंड सेल. तांकां जर तर कोणाक बसपाक नाका घेवन ती जाल्यार आमी इकती घेवन इकतले. म्हणजे एक स्टॉल घालून एकूच शेतकामत्याची खूप प्रेम आहा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.